घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जाण एकल्याक म्हणटा गे दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांत 22:20-15 2 Chronicle chapter 20 verse 15 उतारा म्हणटा गे हो विशाल जमो पडोवन भियानाकात. हो विशाल जमो पडोवन भियानाकात. अजूस तुमचे नाही देवाचे. अजूस तुमचे नाही देवाचे. हप्त्याच्या पहिल्या दिसा आमी आसा. सोमारच्या दिसा आमचे जिवीत सोम्याच्या समर्पण दिवया. आज देवाक अर्घा दिवया. देवाक स्तुती करया. देवा वाकण्या आपुरबायचे उतार आमकां जाण एकल्याक म्हणटा की विशाल जमो पडोवन तुमी भियानाकात. कित्याक जफानिया 3:17 आमकां भोव आपुरबायन म्हणटा की जफानियाच्या पुस्तकांत 23:17 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पर तुजो देव. सर्वेस्पर तुजो देव तुझ्या मदें आसा. तुझ्या मदें आसा. आज विशाल जमो पडोवन भियानाका. सर्वेस्पर तुजो देव तुझ्या मदें आसा. जैत दितलो झुजारी तो. जैत दितलो झुजारी. तो जैत दितलो झुजारी. कित्याक देव म्हणटा की कित्याक दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांत 22:20-13 पळया. कित्याक 2 Chronicle chapter 20 verse 13 कित्याक जवशपट्राय आनी जुदाचो लोक देवाच्या मंदिरा मुखार उबे रावन देवाक उलो मारता आसतना देवाचे उतार पळय आयकया. जुदाचे सर मनीस आपल्या ल्हान भुरग्यां आपल्या ल्हान भुरग्यां आनी बायलां आनी पुता सोवे सर्वेस्परा समोर उबे आसले. सर्वेस्परा समोर उबे आसले. त्या खातीर आज आमी त्या सोम्याच्या मुखार उबे रावंक जाय. त्या सोम्या लागीं उलो मारूंक जाय. कित्याक आमकां हर एकल्या आदार देवा थावन येता आनी ताका कळीत आसा आज तुका चलोवन कशें उरयचें. सगळो हप्तो कसो चलोवन उरयचें. सगळो हप्तो तूं कशें राखचें सगळें त्या देवाक कळीत आसा. मुखार वचया. तेन्ना सर्वेस्पराचो आत्मो तुमच्या आमच्या मागण्याक सर्वेस्पराचो आत्मो जकारियाच्या पुता जहाजिएलाचेर आयलो. जकारियाच्या पुता जहाजिएलाचेर आयलो. वळी 15 वाची आमी. ताणे मुळे
ताणे म्हणले तुम्ही समेस्त जुदाच्या लोकांनो, तुम्ही समेस्त जुदाच्या लोकांनो, जेरुसलेमाच्या निवासियांनो, जेरुसलेमाच्या निवासियांनो, आणि तू जेहोशाफाट राया, तू जेहोशाफाट राया, चीन देऊन ऐक. चीन देऊन ऐकाया, चीन देऊन ऐकाया. सर्वेस्पर तुमका अशें सांगता, सर्वेस्पर तुमका अशें सांगू आशेता आज म्हाका तुका जण एकल्यांक टेन्शन नासल्यांक, खंती नासल्यांक, बेजाऱ्या नासल्यांक, हिराना नासल्यांक, कावसिणी भोगतल्यांक आज जांफ्रो सोलवणी म्हणून अनुभव करून आसाय. आज तूं खंयच्या टेस्टाक वचूंक आसा. आयचो दीस कशें फुडें वरचें म्हण कळीत ना. पातकां सांकळ्यो आमकां जैत व्हरते आसात. वायट वंदोण्यो वायट संवय आमचे जैत व्हरते आसात. एक दीस म्हणे बरोय करून कर्ज करची म्हण आशेन आसा जांफ्रो. आज जांफ्रोच्या कोर्टान केस जांफ्रो. जांफ्रो आज विंगड समस्या जिवितान येता जांफ्रो. आज उतार म्हणटा ऐकया. हो विशाल जमो पळयो, हो विशाल जमो पळोवन येवचे कश्ट दुख हिराराय बेजाराय अस्कत काय अडकळे पळोवन भिया नाकात, भिया नाका, भिया नाका, भिया नाका. आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 10 पळय. आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 10 आमकां म्हणटा की भिया नाका कित्याक हांव तुजे भिया नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. हांगा म्हणटा की देवाची उतार भिया नाका. त्यो विशाल जमो पळोवन, विशाल जमो पळोवन भिया नाकात. आज झूज तुमचे नाही. म्हज्या मगाचे न्हू सकाळ तो सामशे आमी झुजता, हांव झुजता, हांव झुजता, हांव झुजता. जेजू म्हणटा मॅथ्यू 11:20 येया म्हजे सरशीण समेस्त तुमी कश्ट जातलो न्हू. कित्याक तुमी झुजतात. झूज तुमचे न्हय. हांगा म्हणटा झूज तुमचे न्हय. वळी 15 म्हणटा की झूज तुमचे न्हय, झूज देवाची. झूज देवाची. आमी झुजता कित्याक म्हणल्यार आमी देवाची मांडावळ कित्याक म्हणून समजून घेना. आज झूज देवाचें जावन आसा. आज आयसाया 41:10 पळय. जायते वाचले उतार ये परतून एक वाचचे आमी. भिया नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. कित्याक हांव तुज्यात सवय आसा. कित्याक भियातय थोड्या पटी अरे म्हज्या पुता कामच ना, कामच ना, कामच ना. एका उजिनी एन्जायटी बे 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 बे. जायत्या पटी सम्या म्हज्या भुरग्या सैरीकच म्हणना. सैरी वर्सां उतरली. लोक कितें कितें म्हणटा, लोक केंटा. हांवें कितें करचें. म्हजें काळीज धडधडता. हांवें कितें करचें. हांव मेलार ना. म्हज्या मोगाचेर देव तुका फावो करता. विस्वास देवाचेर दवर. कित्याक ताणेंच तुका रचला न्हय गी. तुज्या कुशव्यांत भुरगे ताणेंच घाला न्हय गी. साम 127:3 म्हणटा की देणे ताचे न्हय गी. कित्याक आसूं झुजतय. कित्याक आसूं टेन्शनां बसून आसाय. कित्याक खंतीन बुडोवन आसाय. आज निसा देवाक पातयणी दवर. ते सडवंदरचे पूर्ण विस्वास दवर. आज झूज तुजें न्हय. कोर्टान केस झुजा नाका. आज तुजी न्हय झूज. देव तुज्या खातीर झुजतालो. देव तुज्या खातीर झुजतालो. एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 आमकां म्हणटा की आज तूं शांत राव. देव तुजे विशीं झुजतालो. तूं शांत राव. शांत रावला वेळार देवाक काम करूंक अवकाश कान दिताय. तुजी मोत जावं फुडें डिप्रेशन आसल्या बरी आसा. एक घडी चंचल जाता आसा फुडें. कितें करचें, एक कितें करचें, कितें करचें, कितें करचें. आमी कितले चिंतून आमच्यान कांयच करूंक जायना. बेश्टे चिंता, हांव चिंता, हांव चिंता, हांव चिंता. कांयच करूंक जायना. करतलो देव जावन आसा. आज करतल्या देवाक काम करूंक आमी सगळे अधिकार सोंड दिवया. करतले देवाक घट्ट धरया. करतले देवा सांगात रावया. करतले देवाचेर आमची नदर लावया. तो करतालोच, करतालोच. कित्याक तो आमकां सांडचोय ना, आमकां सोडचोय ना. आयसाया 41:10 मुखार वाचचे आमी. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो. घाबर नाका, घाबर नाका. आज जांफ्रो रिपोर्टान कितें गडबड जावन आसा. जांफ्रो कितें समस्या तो जिवितान वयल्यावर येते आसा. जांफ्रो कितें करचें म्हण कळीतच ना. जांफ्रो असल्या समस्येक तूं घाबर नाका. कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. कित्याक जैत हर एक दिसा तुका दितलो. हांव झुजारी जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू वॉट एवर खंयचेय सुवातेर आसा. ह्या सकाळच्या वेळा आमचें जिवीत आमच्या सुम्याक सरेंडर करया. ताचे उतार म्हणटा की आज झूज तुमचें न्हय, झूज देवाचें. तर देवान आमच्या झुजाचें जालां. तुजें काळीज, तुजें मौन, तुजें जिवीत संपूर्ण त्या सुम्याच्या हातांत सरेंडर कर. संपूर्ण त्या सुम्याच्या त्या सरेंडर कर. आज अवकाश आसा जाला
वस येवकरिस्ता मुखार बस आनी त्या सोम्याचे दिश्ट लाय आनी म्हण सोम्या झूज तुजें म्हजें न्ही. तूं म्हजे खातीर झुजतालो जावन आसाय. संपूर्ण हांव तुज्या हातांत सरेंडर करता. एक कडेन बरो आमचे तळे धांप्या, आमचे हात आज आमच्या मुखार चुकत्या दवरया आनी मागया मोगाळ इश्टा जेजू. झूज आमचे झुजतालो देव तूं जावन आसाय. जैत दितलो झुजारी तूं जावन आसाय. धन्या तुका वर्गा दिता, तुका वाकणटा, तुका हांव दिनवासा, तुका हांव स्तुती करता. तुका अर्गा जेजू, तुका वाकणटा जेजू. तुंच म्हजो आसरो, तुंच म्हजो परवसो, तुंच म्हजो जीवदातार जावन आसाय. सोम्या ह्या सगळ्या वायटांतून म्हाका सुटका पळय म्हणून सोम्या अर्गा दिवया, वाकणया, स्तुती करया आनी हांगाची 2 टेस्टमनी बो आपण आयकूया. सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव वाकणटा, तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ये धन्या. तुका नाव वाडटा ये सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव वाकणटा, तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ये धन्या. तुका नाव वाडटा ये सोम्या वडवी तुझी गाता. सुगी संसार तुवें रचलोय, फुलां फळांनी नेटयलोय. विविध रचना मदलो मनशा उंच बारलोय, तुझ्या सारक्या रुपीत केलय. तुका नाव वाडटा ये सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव वाकणटा, तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ये धन्या. तुका नाव वाडटा ये सोम्या वडवी तुझी गाता. म्हाका जिवीत तुवें दिले, मोगाळ कुटुंब फावो केले. क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले, जीवन पावन केले. तुका नाव वाडटा ये सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव वाकणटा, तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ये धन्या. तुका नाव वाडटा ये सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव वाकणटा, तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ये धन्या. तुका नाव वाडटा ये सोम्या वडवी तुझी गाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव मंगळूरसान उलयतां. हांव म्हजें टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजें पयलें टेस्टमनी म्हज्या हातार आनी पांयाक कली पॅचेस जाल्ली आनी म्हज्या मम्मीन डिवायन मर्सीक पिटिशन घालें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी आमी तें भक्तीपणान रिपीट केलें. आतां म्हजे पॅचेस नपयस जाल्यात. इतले व्हडले अजाप केल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हज्या फायनल सेमिस्टर एग्जामाचे रिजल्ट बरे येवंक आनी सकट क्लियर करूंक आमी पिटिशन घालें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. आमी ते पातयेवन आनी भक्तीपणान उसारले. म्हाका बरे रिजल्ट मेळ्ळे आनी हांव सकट सेमिस्टर क्लियर केल्ल्याक इतलो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू. हांव कोक्काडातावन उलयतां. हांव इस्रायल जॉबाक एप्लाय करनासली पूण म्हाका विजा मेळो नासली. हांव प्रकाश ब्रदरा पिटिशन घाल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली आनी म्हाका फावो त्या वेळार एक विजा फावो जाली. तशेंच म्हजे इंटरव्यू आनी पासपोर्टांत विजा मारून येवंक हांवें पट्ट्याक
पिटिशन घाल्लें आनी हांव आनी म्हजी कुटुंबांची सदांय वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली. आनी आतां म्हाका खंयचीय अडखळ नासतना देवान म्हज्या जिवितांत हाज्या पदवारी हांव इंटरव्यूआंत पास जावं, तशेंच पासपोर्टांत विजा, तशेंच आज हांव बऱ्या तरान इस्रायलाक येवन कामाक जॉयन जाल्या. इतले व्हडल्या जॉब केल्ल्या म्हज्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हजे फ्रेंड इंटरव्यूआंत पास जावंक हांव पिटिशन घाल्लें, तशेंच तेय आतां बऱ्या रितीन इंटरव्यू पास जावन कामां जॉयन जाला. इतल्या व्हडल्या जॉब केल्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच हांव प्रकाश ब्रदर आनी तांच्या टिमाचो उपकार बावडटां. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. 5 प्रॉमिसेस 5 पासून सकाळच्या वाचता आसतना लेवी शास्त्रांत 20 आनी 6 आविस्वर ओळी 9 पळया. मागीर किर्तनांत आविस्वर 50 ओळी 15, किर्तनांत 30 आनी 4 ओळी 18, किर्तनांत 140 आनी 6 ओळी 8, द्वितीनियमांत 30 आनी द्वितीनियमांत 30 22 ओळी. प्रत्येक तरान लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 9, साम चॅप्टर 50 वर्स 15, साम चॅप्टर 34 वर्स 18, साम चॅप्टर 146 वर्स 8, डिट्रोनॉमी चॅप्टर 3 वर्स 22. सांगात उसाऱ्याने म्हणया लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळ बरीत करतलो. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. अकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. साम चॅप्टर 34 वर्स 18. दही सणलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. साम चॅप्टर 146 वर्स 8. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता, भागवून गेल्ल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नितीवंत असो मोग करता. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 3 वर्स 22. तांकां भियेनाका, कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देवच तुमच्या पासून झुजतलो. आज तांकां भियेनाकात, सर्वेस्पर देवच तुमच्या पासून झुजतलो. आज कोणाक भियेनाकात, दुसऱ्याच्या कुतांत्राक, ताच्या ताळण्याक, ताच्या ओंदवण्याक भुलानासतना त्या समेची पूर्ण आमी पातयेवया. परतून हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव वसायतान उलयतां. म्हजो पूत कॅनडा वचोंक विजा खातीर ट्राय करनासलो, पूण ताका विजाची मस्तो अडचण आसली. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयरा खातीर रिक्वेस्ट केलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलो. तो हांव घडये घडये रिपीट करनत आसलें. मागीर ताका गेल्ल्या सप्टेंबरांत विजा आयली. मागीर तो 12 तारखेर कॅनडा गेलो. आतां तें बरें करून शिकोवन आसा. हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक काळजांतल्यान अर्गां दितां. थँक्यू जिजस, प्रेज जिजस, लव यू जिजस. म्हजे 25 जावन आसा. म्हजो लेफ्टाचो बावळो धूक कुटलो. हांवें कामांत येताना मेट्रो ट्रॅवल करतना मेट्रोचें दार येवन म्हज्या लेफ्ट बावळ्याक लागलें. तें हांव डॉक्टरा लागीं वेताना ताणें म्हाका ट्रिटमेंट केलें. तरी कितें ट्रिटमेंटांत म्हजो बावळो कांय बरो जाल्लो ना. मागीर नॅक्स्ट डॉक्टरान सांगलें की फिजिओथेरपी करचें म्हणून. ते फिजिओथेरपी केल्यार कांय बरेंपण लाभलें ना. मागीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपा पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव रिपीट करनत आसलें. आतां म्हजो ऑलमोस्ट 75% बावळो गूण जावन आयला. देवाक अर्गां काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांच्या मिसांव काम संवसाराच्या पंतान पोवन पावोवन दी म्हणून मागता. म्हजे 25 जावन आसा. म्हजो लेफ्टाचो बावळो धूक कुटलो. हांवें कामांत येताना मेट्रो ट्रॅवल करतना मेट्रोचें दार येवन म्हज्या लेफ्ट बावळ्याक लागलें. तें हांव डॉक्टरा लागीं वेताना ताणें म्हाका ट्रिटमेंट केलें. तरी कितें ट्रिटमेंटांत म्हजो बावळो कांय बरो जाल्लो ना. मागीर नॅक्स्ट डॉक्टरान सांगलें की फिजिओथेरपी करचें म्हणून. ते फिजिओथेरपी केल्यार कांय बरेंपण लाभलें ना. मागीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपा पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव रिपीट करनत आसलें. आतां म्हजो ऑलमोस्ट 75% बावळो गूण जावन आयला. देवाक अर्गां काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांच्या मिसांव काम संवसाराच्या पंतान पोवन पावोवन दी म्हणून मागता. म्हज्या मोगाचें न्हू, आतां आमी वाचलें ओळी 15 एकडे परतून वाचचें. 2 क्रॉनिकल चॅप्टर 20 वर्स 15. दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांत
22 ओळी 15 इकडे परतून वाचूया आम्ही. ताणेमुळे तुम्ही सुमेस्त सुद्धाच्या लोकांनो जेरुसलेमाच्या आणि जेरुसलेमाच्या निवासियांनो आणि तू जेहोशफट राया चीत दिवन ऐक सर्वेस्पर तुमका अशें सांगू आशेता हो विशाल जमो पळोवन भिया नाकात वा धैर्य सांडी नाकात कित्याक हे झूज तुमचे न्ही बगार देवाचे पण देवाचे मुखार वाचया. फाल्यां तांचे कडेन झुजूंक भायर सरा ते जिजाची घाटी सोडून वयर येतले आणि ते तुम्ही पळयतल्यात आणि तुम्ही जेरुसलेमाच्या अरण्या मुकल्या फालक्याच्या अंत परार तांचेर धाड घाला पण तुम्ही झुजूंक जाय म्हणून तुम्ही झुजची गरज ना. तुम्ही वसून तुमच्या जाग्यार रावा तुमच्या जाग्यार शांत उभे रावा आणि सर्वेस्पर तुमका जुदाक आणि जेरुसलेमाक कशे निवारतलो म्हणून पळया. आज तुमच्या जाग्यार उभे रावा आणि देवा अर्घा दिव्या देवा स्तुती करा. ताचे नदर लावून कंटिन्यू त्याचं नाव उलो मारया. तुम्ही उभा रावले सुवातेर देव तुमका निवारतलो. म्हणजे मग न्हू एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक व्यक्तीन फाटल्या 4 महिन्या पयले 3-4 महिन्या पयले एक घडीत सांगून दुकानी ताची जिवीत ताणें म्हजेर शेअर केलें. ब्रदर म्हाका आजची 2 जाणां भुरगीं ताणें परतून फोन करून म्हाका ते टेस्टमनी दिवंक सांगली. ते टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हाका आसली 2 जाणां भुरगीं. आमचे पयशे आसा, ग्रेस काय आसा, सगळें आसा. म्हाका आजची 2 जाणां भुरगीं. एका भुरगे भायल्या गांवांत शिकते आसा UK आनी म्हजो पुताक हांवें वेल सेटल केला. म्हजी बी तें बरें सोपान आसलें. हांवें सगळें म्हज्या भुरग्यांक जाय जालें केलां. जाय जालें म्हजें हें आसा हांवें लॉंग लायफ जियाची भुरग्यांक पळयची आनी 3 वर्सांनी म्हज्या दुयेक बऱ्या रितीन कासार करचें. हें सगळें म्हजें सोपान बरें, सगळें म्हजें सोपान. हें सगळें हांवें शेअर केलां म्हज्या कुटुंबा लागीं, म्हज्या बायले लागीं, म्हज्या भुरग्यां लागीं. म्हजी भितर आज म्हण शेर देवान खंयचेंय उणें करूं ना. ब्रदर जें कितें मागलां दिलां. हांवें मागचें उणें कित्याक म्हळ्यार जाता जाल्यार आयतारा मिसावेचें मागणें म्हज्या जिवितांत उणें आसलें. सगळें देवान म्हाका दिलां. कांयच उणें ना. दादोशी जिवीत, बरी भुरगीं, बरें बायल, बरें कामाचें, बरो बिजनेस सगळें देवान दिलां. आज म्हण श्री उणें म्हणलेंच म्हाका भोगूंक ना. एक ब्रदर हास हांव उणेंपण भोगून आसा. हांवें चिंतलें सोपान तें ना. सोपान हांवें चिंतलें की आनी 2 वर्सांनी म्हज्या भुरग्यांक आपयची, ताका सैरी फिक्स जाला, कासार करची, पुरो सगळें मांडावळ. पण तें सोपान कॅन्सल. असो कितें जालें? हुस्क्यार वावरडर म्हणालो लोकी. हांव लास्ट म्हाका ताप आसलो. हांव एडमीट जालो हॉस्पिटलान. सगळें टेस्ट केलें. लास्ट कळ्ळें की ब्लड कॅन्सर 4th स्टेज, लास्ट स्टेज. म्हाका डॉक्टरान 2 महिने टायम दिला. म्हाका कळीत ना ब्रदर. म्हाका आनी कांयच ना. म्हज्या एक दुयेची बरें पळयची आशा आसता. ती आशा निर्फळ जावन आसा. बायल फोन घेवन म्हणल्यार ब्रदर तो रातान दीस रडटा. हांवें इतलेंच म्हणलें बाबा भिया नाका. येदो मातशें जालें, येदो मातशें तुवें सगळें केलाय. तुवें तुजें चिंतलें जावं फुरो तुवें इल्लें मागणें केलाय. आज देवाक तुजें काळीज दी, देवाक तुजी जिवीत दी. जर आज देवाक तुजें सर्वस्व तूं दिताय, देवाक आवक तुजें वाडोवंक जायना म्हणलें खंयचेंच ना. तुजें आवक वाडोवंक तें देवाक साध्य आसा. तुजें आवक वाडोवंक तें देवाक कळीत आसा. कित्याक ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू परतून हांव त्या भावाले उलोवनच आसलो आनी केन्नाय हांव ताका कॉल करनासलो. कित्याक म्हळ्यार हेर घडी हांव बायबलाचे वर्ड्स ताका दिवन आसलो आनी प्रत्येक तरान देवाचे उतार ताका हांवें दिल्ले. कित्याक म्हळ्यार आयजाया चॅप्टर 38 एझेकियाची पिडा पळया. एझेकियाक देव म्हणटा की वर्स 4 38 वर्स 4 पळया. तेन्ना सर्वेस्पुता इसायाक आयले वस आनी एझेकियास सांग सर्वेस्पर तुज्या पुरवसो देव अशें सांगता हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजीं दुकां पळयल्यात. हांव तुज्या जिविताक आनी 15 वर्सां आवक वाडयतलो. 15 वर्सां. हांवें इतलेंच म्हणलें
आज तू झुजताय तुझ्या पिढीच्या विरुद्ध, तू झुजताय तुझ्या टेन्शनाच्या विरुद्ध, तू झुजताय तुझ्या चिंताच्या विरुद्ध. तुझे सोपान सोड. आज तुझ्या जिवितान जेजूक पहिलं जगोती देव तुझ्या ते झुजतालो. येदो मातशें जाल्ले परतून गिल्ट फील करून म्हणटालो की ब्रदर हांवें तितलें मागणें करूं ना, ब्रदर हांवें कितले बरें मीस चुकयला. हांवें सर जें कितें जाला बरो कुमसार जा, सरेंडर कर तुजें जिवीत. जेजू कळीत आसा तुजी अस्कत काय, जें कितें जाल्लें सण सोड. मुखार असले दीस सोम्याक सांगता जिये त्या सोम्या तुजें आवक वाडोवंक असाध्य म्हणलें कितें आसना. सर सांगता त्या सोम्याक साध्य जावन आसा. सर सांगता त्या सोम्याक साध्य जावन आसा. म्हज्या मगाचे न्हू आज 4 म्हयने जाले तो भाव स्टील जियेते आसा. वोकात ताच्या कुडी भितर काम करते आसा. आज लास्ट स्टेज म्हणलें 3rd स्टेप पर्यंत पावला. रिकवर जाता आसा ती जिवीत. म्हज्या मगाचे न्हू देव विस्वासी त्या खातीर उतार म्हणटा की देवाचे आज तुमी झुजची गरज ना. झूज आज देवाची जावन आसा. देव झुजतलो. तुम्ही शांत रावा. जेन्ना तुम्ही शांत रावता देव तुमचे त्या खातीर म्हणटा की त्या सुवातेर उबे रावल्यार पुरो. पळय जुदाक आनी जेरुसलेम इस्रायलच्या लोकांक जैत मेळटलें. कित्याक देव तुमच्या तर्फे झुजतालो. आज येवच्या कश्टां टेन्शनां इरारे बेजारे सोलवणेक तुम्ही आज टेन्शन बसनाका. देव तुमच्या ती झुजतालो. तुम्ही स्त्रीप करूंक जाय. हांवें आनी तुमी करूंक जाय. एक उतार ताच्या उतराचेर पात येवया, ताच्या भासवणेचेर पात येवया, ताच्या उतराचेर एक रावया. पाताक हाडच्या देवसराक आमच्या जिवितांत भायर लोटया. असल्या खट्या स्पिरिताक आमच्या जिवितांत काम करूं दिवचें नाका. देव आमच्या खातीर झुजतालो. तो आमकां जैतला पळयतालो. एक घडी भर आमचे हात आमच्या काळजात दवरया, दोळे आमचे तापया. येदळ मनशेर म्हज्या मगाच्या भाव भयणांनो तुमी झुजल्यात. आज देवाक उलो मारा. ह्या भावान कोणा वखदां कितें परत जायते ट्रिटमेंट केले. देवाक उलो मार सुरू केले. खंयच्या डॉक्टराकडे पयलो गेल्लो त्याच डॉक्टरान ट्रिटमेंट चालू केले. तोच डॉक्टर म्हणटा की तूं भिया नाका. कित्याक देव काम करता तुज्या जिवितान. देव हाजे ट्रिटमेंट करता आसतना डॉक्टर ताका पळोवन परतून सरप्रायज जालो. देव तुज्या जिवितान काम करता आसा. हर एक वखदां तुज्या कुडीन काम करता आसा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सोमाराच्या दिसा आमच्या कुडीन खंयची वखदां काम करना जावं आमच्या रिपोर्टान कितें वयस गेलें जालां जावं आमची अस्कत आमच्या जिवितान जैत व्हरता आसा. देव तुमच्या ते झुजतालो आनी देव तुमच्या जिवितान काम करतालो. ती आशिर्वादां सोम्याची वाळून दिया वेळा. सोम्या समर्पिता जेजू तुजी आमची जिवीत तुजी दैवीक सकत आमचे देवय तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर. वायटाता निवार, विघ्नाता निवार. आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो जावं दी. आमच्या भुरग्यांचो आयचो दीस आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. बेसवानी बरलो जावं दी. सगळ्या वायटातावन आमकां निवार म्हणून आमी तुज्या लेगीत प्रार्थना मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्याच ब्रेस्तारा विशेष आराधन डेलिव्हरन्स इनर हिलिंग सर्वीस म्हळ्यार काळजाचे गाय पेकोवण्याचे मागणे आनी सुटकेचे मागणे सांजे 7:30 to 7 विशेष मीस आसतले. 7 to 9:15 ओपन आउटरीच हांव आनी दुसरे एजक आसतले. येया आनी सोमेची सकत अनुभव करया. प्रत्येक तरान म्हयन्याचो दुसरो ब्रेस्तार, वर्साचो दुसरो ब्रेस्तार सुखान आसतना ह्या ब्रेस्तारा येया. तशेंच ह्याच शुक्रारा आनी शनवारा मुल्की सकाळी तावन सांज मनशेर हांव आनी म्हजी टीम 2 दिसाची रिट्रीट आसतली. शुक्रारा आनी शनवारा डिवायन कॉल सेंटर मुल्की 2 दिसाची रिट्रीट. कोणाकी रेजिस्ट्रेशन रावोंक जाय तुमी आतांच बूक करा. 2 दीस रावा, 1 दीस रावा. शुक्रार सकाळी येयली, शनवार राती वसा. 1 रात बरें रावा. तांचे सकाळी परतून मीस आसता, आराधन आसता. माग्या हे 2 दीस हे मोटवे रिट्रीट भाग्य ह्या वर्साच्या सुरवातेरत आमी आराधनान भाग घेवया. आराधन करया. सोम्या सांगत रावया. तसो सोमी सगळे वर्स तुमचे चलोवन व्हरतलो. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आयतारा दीस दनपारां सांजेर हांव तुमकां एनावन्स करता एक्झॅक्टली टायमींग. सांजेर 6 वरार आयताले म्हाका दिसता. सांजे 6 वरार जोगेश्वरी इन्फंट जिजस चर्च थंय आमची मोटवी रिट्रीट आसतली. येया
आनी सुमेचे दैवीचो अनुभव करा. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी कंटिन्यू रिट्रीट आसात आनी म्हज्या खातीर एंटायर आमच्या टिमा खातीर एक आमच्या पदान मन बरें तुमी मागोवंक जाय. खंडीत जावं निरंतरी आमच्या आराधनांत आमी तुमच्या खातीर मागतले. हांव तोच जेजू तुमच्या जुस्तालो आशिर्वादीत करतलो, बेसवानी भरतलो, व्हरत्या कृपेन तो तुमकां भरतलो. प्रत्येक तरान परतून 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आनीक विशेष कळोवणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. आमचे होली लँड टूर आसतले म्हळ्यार आमच्या नॉर्बर्टन ह्या दिसाक एक भाग्यवंत सुवाते भेट करचे एक यात्रीक पॉयंट तांणी दवरला. त्या खातीर म्हज्या कोणाक येवंक जाय होली लँड टूर कोणाक कॉन्टेक्ट करूंक जाय जाल्यार वॉट्सअप नंबर आनी कॉलिंग नंबर 8828470640 हे करेजमांत आसतले. कोणाक येवंक मोन आसा डिवायन मसी कोंकणी प्रे ग्रुप आनी आमचे नॉर्बर्टन ह्या जाक आसतले. परतून म्हणटा 8828470640 तांकां कॉन्टेक्ट करून तुमी तांचे सलाह घेवं येता आनी मागता आमी तुमचे खातीर. प्रेज द लॉर्ड. हांव आयरीन पंगळतावन. हांव म्हज्या दुयेची काजाराची कारी बऱ्या तरान जावंक डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन बरोवन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ती हांव सदांच रिपीट करून आसली. देवान आमच्या दुयेचे मुदयेचे रोसाचे आनी काजाराचे कार्य बेसावन दिवन बऱ्यान चलोवन व्हेलें. त्या खातीर हांव धन्य देवा अर्गान दितां. तशेंच आमच्या पासत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटां. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजून म्हज्या जिवितांत जायती ल्हान व्हड अजापां केल्यान ताका जावं अर्गांनी होगळाप. आज हांव 3 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयलीं म्हज्या बापाची म्हजो बाप्पा एक दीस भायर गेल्ल्या वेळार ताच्या पॉकेटींतले एक व्हड एमावंटाचे पयशे भायर पडले. जायते सोदल्यार ते मेळोंकूच ना आनी मेळची खंयची अवकाशी थंयसर नासले. तरी आमी बोवाडतान मागलें आनी आजाप म्हणल्या बरी 1 घंट्यानूच ते पयशे आमकां एका प्रामाणीक मनशान पाटीन दिले. दुसरी म्हजें भांगार भायर पडलें. कितलेय सोदल्यारय मेळोंकूच नातलें. ते बोवाडतान आमी जेजू कडेन मागलें आनी 10 दिसां भितरच ते आजाप म्हणल्या बरी देवान म्हाका दाखोवन दिलें. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. तिसरें म्हज्या भुरग्यान जेवंक जायते हट करतलें. हांव सदां दनपराच्या 3 वरांच्या मागणें आयकतलीं आनी एक दीस मागण्या वेळी संक्रमिताच्या मुखार ताचेर हात दवरून हांवें मागलें आनी आजाप म्हणल्या बरी आनी देवाचे बेसांव द्वारी ते आतां हट करनासतना बरें करून जेवता. हे सव बरेंपण आनी आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गान दितां आनी होगळाप दितां. थँक यू जिजस. एडोर यू जिजस. हालेलुया. आमचो बोवार्थ आनी आमचे ते मागण्याचो स्पिरीट सडयल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. देवाचें उतर संवसाराच्या कोणच्यानी पावोवन दी म्हूण आशेतां. थँक्यू. म्हजें नांव लविटा. हांव आबू धाबी काम करनासा. हांवें म्हाका बरें काम मेळूंक हांवें एप्लाय केल्लें. हे कामांत हांव सिलेक्ट जाली पूण ताचे प्रोसेस जावंक मस्त वेळ काण गेलो. ताच्या कामाचे प्रोसेस बेगीन जावच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव हे वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजें कुटुंब रिपीट करनासलें. हांव ताच्या उपरांत म्हजे कामाचे प्रोसेस बेगीन जालें आनी कामाक हांव जॉयन जाल्या. म्हजी दुसरी जाग जावन आसा. म्हाका 10-12 वर्सां शोल्डर पेन आसलें. हे पेन सोसूंक जायनासतना ऑर्थोपेडिकाक दाखोवन हांवें शोल्डराक इंजेक्शन काण गेल्लें. ताच्या उपरांत सुमार वर्सां उपरांत हांव हांगा दुबय येयल्या उपरांत म्हाका मागीर दूख आशिल्ल्या वरवीं डॉक्टरान फिजिओथेरपी आनी दिल्लें आनी राती न्हिदतना हॉट वॉटर बॅग 2 काण घेतालीं. एक दीस दनपराच्या डिवायन मर्सी मागण्यार आसतना म्हजी दूख अचानक उणें जाली आनी म्हजी तिसरी जाग जावन आसा. हांवें मेडिकल कोडिंग एग्जाम बरयली आनी एग्जाम हांव पास जाली. ह्या म्हाका मेळिल्ल्या सर उपकाराक जेजूक हांव अर्गां दितां. हे उपकार न्हय आसतना जेजून म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक मस्त आशिर्वाद बेसांवां दिल्यान ह्या सर उपकाराक हांव जेजूक अर्गां दितां. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबा खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळुरतां. हांव डिवायन मर्सीचे मागणें 10 म्हयने जावन आयकोन आसा.
ह्या मागण्यातून म्हाका मेळिल्ल्या सबार उपकारांक अर्गां जावन म्हज्यो 3 साक्षी दिवंक आशेता. पयल्यान जेजू लागीं बक्षणे मागता साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा म्हजें बॉम्बेचें घर विकून वचनातलें. कितले गिरायक आयल्यार पळोवन वेताले आनी उण्या मोलाक विचारताले. हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन गेलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें बरवशान हांव तरी मुखार रावन घडये म्हणून मागताली. जेजून म्हजें मागणें आयकलें. 2 म्हयने भितर म्हजें घर बऱ्या मोलाक विकून गेलें. जेजूक जावं अर्गां. दुसरी साक्ष जावन आसा म्हजी हिंदू गुरवार आसतना ताची भलायकी बरी आसनातली. ताची भलायकी बरी आसूं आनी ताची डिलिव्हरी नॉर्मल जावचे खातीर हांवें म्हजें पिटिशन गेलें आनी म्हाका मेळिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच मागोवन आशिल्ली. 19 घंटे म्हजी दुको सोंसून जाल्यार नॉर्मल डिलिव्हरी जावन चेडवा भुरग्याक बाळां जालें. जेजूक जावं अर्गां. म्हजी तिसरी साक्ष म्हाका एक बरें घर फावो जावचे खातीर हांवें पिटिशन गेलें आनी म्हाका मेळिल्लें वर्ड ऑफ गॉड बरवशान हांवें मागलें आनी जेजून म्हाका हांवें चिंतलें बरीशी एक घर म्हाका फावो जालें आनी सबार उपकार म्हाका ह्या मागण्यातान मेळ्ळ्यात. जेजूक हांव काळजांतान अर्गां दितां. वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमकां मागोवंक शिकयल्ल्या देवा ती आमची भक्त वाडयल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या प्रेयर ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्तार आशिर्वादां तांच्या कुटुंबाचेर मागता. थँक यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया.